सर्वेश्वर शासन जय जीवे देवा ओ पळय तुझ्या हाताची रोषणा तुझ्या मुखार आसा येदी मी रवून हांव म्हाका तुका समर्पण करता म्हजी सुख आनी दुख दुनिया हांव तुका भेटयता बंगार रुपे दुडू ग्रेस्काय हांवें हाडली न्हय पूण म्हजेच जिवीत म्हजें कुटुंब हे वेळार तुजे मुखार सास्तंगी पडून तुका हांव भेटयतां ये पवित्र आत्म्या जेजूस अशी म्हाका पावूंक ये हांव उसको दुनिया हे वेळार जेजूक बुजूक आत्म्यान म्हाका बरो वेन वी आर वीक द होली स्पिरीट वील इंटरसीड फॉर अस जेन्ना आमी मागणें करूंक आमचे लागीं जायना तेन्ना पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता म्हजें मन म्हजी काळीज तुजी सुक्तीन आनी तुज्या बळान सेंड युअर स्पिरीट एन रिन्यू द फेस ऑफ द अर्थ सेंड युअर स्पिरीट एन रिन्यू आवर फेसेस सेंड युअर स्पिरीट एन चेंज आवर लायफ वी नीड यू एवरी मोमेंट कम होली स्पिरीट आत्म्या
संगी कोटा बड़ा ले मुझे मौन मुझे खारे स्कूड़े ने आत्मा दुनिया दुकाओ बाटा ने ना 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 हाले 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 हाले
छेदड़े बंद कर लाम श्वास घे वेळाची किरण काकुदीची मोगाची मोगसण्याची पिकोणीची पवित्र आत्म्याच्या देण्याची फळांची किरण आमचेर फांकता. Praise the Lord. బాబులను కాలం నియాడుకుంటాం. దేవాచి ఆజ్ఞ పోయి దేవాచి ఆజ్ఞ గురించి नमस्कार करतो आणि सगळ्या गाजांचा सबो करतो आणि पौडी एकल्या सर्वेश्वरा देवाक पोनी पाठ करून नमस्कार करतो आणि सगळ्या गाजांचा सबो करतो. पवनो ओ पहिलो सगळ्यांनी फादर आम्ही शिकोंग ना नो प्रॉब्लम पण आम्ही देवाक ओळखूंक जाय. पयलो मानामीन एकूच देव आसा. कितले देव आसात? एकूच देव आसा. ह्या देवा भायर आमकां आनीक देव ना. आनी ते देवाक आमी सर ईश्वर म्हणलें. सर ईश्वर म्हणलें कितें? सगळ्याचो दिसता नाच ही लॉर्ड ऑफ एवरीथींग. झाडाचो देव कोण? सर ईश्वर. चंद्रिमाचो देव कोण? चंद्री मनशात. सूर्याचो देव कोण? सर्वेशपूर. दोंगराचो देव कोण? सर्वेशपूर. दर्याचो देव कोण? सर्वेशपूर. वयर नखेत्रांत तेंचो देव कोण? सर्वेशपूर. सजमले न्हू सगळ्या सर्वनिश्वर सगळ्याचो दोनी कोण? देव. हालेलुया.
हालेलुया हालेलुया पर एकट्यास देवाक पुण्यपाठ करून नमस्कार करचो एकट्यास देवाक पुण्यपाठ करून नमस्कार करचो किदे कुछे नमस्कार करचो आमच्यानी हुंचे देव करूंग जायना आणि हुंच्या देवा बोले आमच्यानी नमस्कार करपाक जायना पण बाबळीनो इवन मरणाचो वेळ देखून आयल्यार एकट्यास देवाक पुण्यपाठ करून नमस्कार करचो कोण आमचे घुंगटे कोणे सुरी घातली गोळ घातलो तुका आतांच मात तुरी आसना एकट्या देवाक पुण्यपाठ करून नमस्कार करचो आज बाबणू जायते शांत आसात ते शांत ते तर उरलोले केन्ना मत्ता आसले न्हू पूण त्या एकट्याच देवाक पुण्यपाठ केले आनी ते मरूंक लेगून तयार जाले देखून ते आयज उमोर आसात हे सगळे शांता भक्तां खातीर देवा कार्गां दिवन म्हणया हालेलुया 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 हे देवा कसो पुण्यपाठ करचो एकटेच देवा कसो बुजचो दोन भशेन एक तुजे खासगी जिवितान पर्सनल लायफ तुज्या खासगी जिवितान खासगी जिवितान भोंवताना चलताना हुंय वेता आसतना एकटेच देवाक दुसरें पब्लीक लायफ म्हणटा आमी सगळीं पयस बीन एकठांय जाता हांव इगोजन एकठांय जाता हांव घरान लादिनीक एकठांय जाता हांव घरान सायबिणीक एकठांय जाता हांव समुदायीक एकठांय जाता हांव थंयसर आमी एकटेच देवाक कितें कोत्ता नमस्कार नमस्कार कोत्ता बरोबर बाबा न्हू सुरवातेक आमी पयलें ते म्हणल्यार सकाळ उठले उपरांत कितें म्हणूंक पवित्र पुस्तकान लेख बोल 51 साम 51 वर्स 15 दुनिया म्हजे वॉट हांव तुजी वाखाणणी करतलो दुनिया म्हजे वॉट उगोड आनी हांव तुजी वाखाणणी करतलो कमॉन दुनिया म्हजे आनी हांव तुजी वाखाणणी करतलो म्हजे जिवीत भर हांव देवाची वाखाणी करतलो आनी जिवीत पळय काय बरें खुशाल जाता तें कोस येवपा ना अशें न्हू पूण वील आमी संतोशतले हांव कितें जातले हांव संतोशतले हांव आमकां मेळटा तो म्हळ्यार सेंट स्टिफन सांत इस्तेव हाका फातरांनी जिवेशी मातशे आदी लेगून तो खुशाल आतां वयर सरकार पळयता आनी जेन्ना तो सरकार पळयता तेन्ना ताका सोर उक्तो जालो दिश्टी पडटा देवा बाबाच्या उजव्याक जेजू क्रिस्त बसून आसा आंज बडवे आंकवार मरे सगळो सोर ताका दिश्टी पडटा हें पवित्र पुस्तक सांगता देखून बाबू न्हू निमणी गोडी लेखून जावं आमच्या जिविताची कोणाक नमस्कार एकट्या सोर इश्वराक मागीर आनी कसो आमच्यानी देवाक नमस्कार करूं येता बाबू न्हू देवाक नमस्कार करून देवाक नमस्कार करून देवाचें कांयच वाडोना आनी देवाचें कांयच देवना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देवाक नमस्कार करून देवाचें कांय चडोना आनी कांय देवना सोज म्हळ्यार पूण हांवें देवाक हें दिलें आनी देव मात चडलो आनी देवाक तें दिवना देखून देव मातशें देंवलो अशें जायत जाणांचे पिशांचे चिंतप आसतलें सजमले हांव कितें म्हणटा तें हांवें देवाक हें दिलें आनी देवाचे बुजेक मातशें कितें जालें चडलें हांवें देवाक हें दिवंक ना देखून देवाचें एक बूज हें देवाचें न्हय आनी हो देव न्हय आमी देवाक नमस्कार करूं वो ना करूं देव आसा आसलो आनी सदां काल आसतलो तो केन्नाच बदलना केन्नाच तो बदलचो ना पूण बाबा न्हू कित्याक देवान मनशाक सांगलें एकूच देवाक नमस्कार कर म्हूण कित्याक जेन्ना मनीस देवाक नमस्कार करता देवाक बुजता तेन्ना देवाची सुक्ती देवाची बळ कोणाक मेळटा मनशाक मेळटा हालेलुया
Hallelujah. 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 देवा खातीर देव मुद्रा येवपाची गरज ना. कोणा खातीर येवपाक जाय? आमचे खातीर. हांव म्हजे खातीर आनी कोणी म्हज्या आबा भयणां खातीर, म्हज्या इश्टां खातीर, म्हज्या आवय बापायं खातीर, कळ्ळें न्हू? पूण देवा खातीर हांवें देव मुद्रा येवपाची गरज ना. हांव देव मुद्रा येता म्हजे खातीर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 जाय ते पावडे हांव उदाहरण दिता. थोड्या गांवांनी पावस पडना. कितें पडना? पावस पडना. थोडी पावडी हिली स्टेशन म्हणजे तिंग सारकें बरें थंड गरमी ना. एसी रावल्या भशेन भायर भोंवपाचें. आमी घरान रुमान कशें एसी रावता, ते थोड्या गांवांनी एसी रावल्या भशेन कितें उरपाचें? थंड सारकें बरें दिसता, थिंगा रावन दिसता. असले गांव आसा ताका आमी म्हणटा हिली स्टेशन. किंवां हांव नको केन्ना तुमी आयकलां जाल्यार कडयकनाल म्हूण, उटी कडयकनाल हे गांवांनी वयर दोंगर ते दिसता मळबा तेंकल्यात म्हूण. ते दोंगर दिसतात कोणा तेंकल्यात म्हूण? मळबा तेंकल्या अशें दिसता पळोवपाक, इतले वयर ते. पूण त्या गांवांनी पावस उदक ना जमनीक, वयर दोंगर न्हू ते. पूण लोक कितें कोत्ता? पूण तिंगा वर्साचे 12 म्हयने पावस पडटा. डब डबी पावस आयलो, आतांच वत आसलें, एक सायडी वत आसलें, दुसरे सायडी पावस. सगळे आख्खे वर्सभर पावस. लोक कितें कोत्ता? लोक सगळे उदक न्हवण्याचे इतलें लोक उदक भायर उडयनात. पूण सगळे कडेन तांच्यो टँक आसतात. आमच्यो उदकाच्यो टँक PWD भरून जायो, तिंगा PWD खायना, तिंगा वयली PWD. पूण ती कितें कोत्ता? उदक सगळें पडटा तें सगळें अशें फिल्टर करून व्हडले टँक आसतात, ते टँकांनी भरतात. इतले लेखून एक उदकाचो थेंबो नोड्याचे पडटा तो भायर उडयना ती. तो बरो फिल्टर कोत्तात, गाळटा, ते गाळपाचें आसता. आनी मागीर ते सारको डायरेक्ट टँकान वेता. आनी मागीर ते टँकांतलें उदक मागीर ती उजार कोत्तात. पावस सुरू आयलो ना त्या लोकांक उदक ना. पूण हे पावसाचे उदक ताणें दवरलें देखून तांकां मेळ्ळें. ती तूं दवरी ना तांकां मेळना. पावसाचें कितें वेता? पावसाचें कितें लॉस जाता पावसाक? कोणाक लॉस? उदक तुवें सांबाळलें ना, कोणाक लॉस? आमकां लॉस, त्या लोकांक लॉस. पूण बाबा न्हू, देवाची कृपा व्हांवत आसता. हे पावसा बरी देवाची कृपा सगळ्यांचेर. पूण जे हे देवाची कृपा सांबाळटात, घेवंक तयार आसात, उक्ते आसात, तांकां ही देवाची कृपा आनी देवाची सुक्ती मेळटा. हालेलुया. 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 देवाक घुसपाक पयली वस म्हळ्यार तुजें खासगी मागणें, तुजें पर्सनल मागणें कर. कसली परिस्थिती, कसली परिस्थिती. आनी एक साक एका सिमेन तो ताका न्हू ताका एटॅक येयलो. कितें म्हणटा तुमी एटॅक येयलो ताका? आं, हार्टाक येयलें. आनी दोतोरांनी सोडलो, दोतोरांनी सोडलो ल्हान भुरगीं आहा ताची. आतां कितें करूं? त्या वेळार न्हू ताणें कितें केलें जाणा? थंय बायबल आसलो, बायबल दवरलो आनी तेजे शीश दवरलो. जेजू, ह्या उतरान तूं जीव आसा, ह्या उतरान तूं. आनी तें बायबल दवरून अशें दवरनाका, पूण तूं जीव आयलो. तो ताणें सोडलेलो कितें गेलो म्हूण? मेलो म्हूण. हालेलुया. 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 कसली परिस्थिती आयली हांव म्हणना दोतोरे वचनाका म्हणना. दोतोरान इल्लें वखद घेयात, दोतोरांय वसात आनी दोतोरांक विचार, दोतोरां खातीर बी मागात प्लीज. ते आमचे भाव कोण केन्ना कसली परिस्थिती तांचेर येत म्हूण तेय नको, तेंचे खातीर बी आमी. पूण बाबा म्हण पर्सनल प्रेयर हे वेळार देव म्हज्या सांगाताक आसा.
सर ईश्वर सर पदवीदार दे मजा वो तुका बावात असुं फावो वो किदें असुं जाओ हालेलुया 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 भोंवताना चलताना एकटो बिशो टेंशन घेवो नाका हांव पाद्री जावन पयलोच पारा म्हणटा त्या गांवान आसलो पारा म्हणटा म्हापशा आनी केन्ना म्हाका पारासान घरा वचपाक ती ट्रॅफीक बी मेळ जाल्यार 2 ते 2.5 वरां लागतालीं आनी भेणान येतालें आनीक पावन पावन आसतालें हें आतां पयलें कितें एक दिसा वाज आयलो शी आनी दुसरे फाटी घरा वचपाचें ना कित्याक ही सगळी ट्रॅफीक हिंग राव थिंग राव धूल माती हाय 2-3 वरां कितें करूंक जाय वचूंक जाय मागीर एक दिसा म्हणलें हें बरें सांगचें ना दुसरे फावटी वेता आसतना स्टार्ट केलें देवाक वाकाणूक गितां गायत गेलो तुमी एक गीत हांवें एक गीत थिंगा सुरू केल्लें तें घरा घरा भितर स्वता आसतना काबार केलें तें गीत म्हणत हांव सिंगींग एंड प्रेजींग एंड गॉड आनी म्हाका खबर ना ते दिसा घरा कितले बेगीन पावलो तो तितलोकूच लागलो आसतलो पूण कितलो वेळ लागलो हें म्हाका पयलें वय आशिल्लो तो तशें एंड ब्रेक मारला एंड तशें केलें वय आसलो सगळोच एका ताका किणूत वस पूण बाबा न्हू भोंवताना चलताना एकटें आसतना वेता आसतना देवा कारगां दिवं फावो हालेलुया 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 पूण आमच्या घरा लागीं जाय ती म्हज्या भावाची भुरगीं आसात हांव जेन्ना सिमिलार आसा तेन्ना सक्का वटेन उलटून वेताले आमी सात चलोन वेतालीं तांचे बरोबर हांवें बी चलोन वेतालो आनी वेता आसतना बरीं गितां गायताले आमी तेन्ना ल्हान आसले ते आतां व्हडले आसले आतां गितां गायताले तीस कुत्ताले सगळे सांगाताक बरोबर येताले आनी येताले पूण जायत पावटी आमचो लोक मिसा येता हेजी होबरो तेजी होबरो तेजी होबरो तेजी होबरो तेजी होबरो हेजी होबरो कोणाक सुकोंक आयलो कोणाक सर्व गायलो कोणाक सुकोंक कोण ओळीचे आहा कोण रस्त्यार आहा कोणाक खबर जाता जाल्यार इवन अशी येता आसतना दोग जाणां एकठांय मेळ्ळीं देवा उतर सांगात एकामेकाक मागणें करात आनीक बरे भशेन पावतले तुमी बरे भशेन पावतली जाय जाणां येतात फादर हांवें म्हजें दार सगळें बंद केलां कित्याक गो बाय ना सगळीं गार्बेज जाणां आमगे दारां उडयताय बरी हुशार मुगो तुमगे दारां उडयताय तेसो गार्बेज न्हू फादर सगळे गांवचे हुबराटाय आनी म्हाका सांगता आनी म्हाका सारकी पातकां घालतात तशें कोच्ची बरी लेक मागणें कर कोणा सांगाताक मागणें कर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी बाबा आमकां आशिर्वाद मेळटा आशिर्वाद मेळटा जायत वाट आमी फ्रॉम गोवा टू केरला वेताले हांव आनी आमचो जो दबाव आमचो जाले ती 2-3-4 वरां लेगून प्रेजेंट वर्शीप चालू आहा 4 वरां जालीं कंटिन्यू कंटिन्यू आनी एकसा हांव हांगासान आयलो मोदीपू म्हणटा थिंगा थिंगासान गोंयान 3 वरांची जर्नी ती 3:30 वरांची 3 वरां कशी गेली ती कांय नाल्यार आ हू हा हू हा हू ही एक्सरसायज करची पडटा वाज येता कितें येता हांवें बिरांय सांग तोंडान मायकी सांग वचत म्हूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 इल्लो लेगून वेळ पिड्यार करूं नाका कोणाक कितें बरें सांगूंक जाय सांग कितें कोणाचें कितें बरें आयकूंक जाय आयक सगळो कोता आतां तेका लागून मागणें करीत राव आरे तुमकां उलय नाका हांव तशें न्हू डोंट वेस्ट युअर टायम टायम पिड्यार करूं नाका दुसरें बाबडो पयलो मानामेंताक एकूच फॉर्म आसा जंय जेसू जिवो देव जिवो देव ह्या हुंड्याच्या रुपान आमी घेता जिवो देव ह्या हुंड्याच्या रुपान ताका आमी पळयता जाय तेणें अशें म्हणटले इज अ आयडल वर्शीप आयडल वर्शीप न्हय जिवो देव हांव स्वर्गांत हांव देंवलेलो जिवो हुंडो फुडें मिसान वांटो घे सकाळ फुडें उट कसलेंय काम आहा सकाळ फुडें उट भुरग्यांक सोय कर भुरग्यांक बेगीन न्हिदात आनी बेगीन उठात भुरगीं भुरग्यांची भलायकी बरी उरतली भुरगीं बरी शिकोवंक पावतलीं
आनी भुरग्यांची देवाचो आशीर्वाद आसतलो. हालेलुया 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 पूण सकाळीं उठ आनी सगळीं सांगाता करून मिसान वांटो घेवप म्हळ्यार कितली कृपा तुज्या जिवितान तुज्या घरान पावली. थोडी अशी सांगतात फादर चेड्याक रांदूंक जाय चेडवाक रांदूंक जाय आनी कितल्या वर्सांची गोबाय इस्कॉलाक वेता ना फादर कामाक वेता. कोण कामाक वेता चेडूं कामाक वयता. हेजूत कळ्ळें केसो कामाक वयता तें. चेडवाच्यान आपलें टिफीन भरपाक जायना. टिफीन कोण भरता म्हणटा चेडूं कसलें तें. आनी चेडवाक कितें शिकयलें तें बी कळ्ळें. पूण बाबा न्हू भुरग्यांक लागून जालें पूण तेंकांय थोडे वस्तू करूं न्ही कळटाले. सगळी फॅमिली सांगाताक मागणें कर मिसान वांटो घे मिसान वांटो घे. बाबा न्हू केन्ना घोटा येना पोवीस संस्काराक बॅट कर रेतिरान वांटो घे हो पोवीस संस्काराची नदर मार. बाबा न्हू जायती बावडी आमी हो भावांत पोरगोटूंक जिव्या देवाक बुसता म्हूण आमी पुरसांवां काडटांव. लोकांक दाखोवपाची पुरसांवां न्हय ती. आमी एकट्या जिव्या देवाक भुसांव बाबा न्हू आमचेंय भुरसांव आसतलें. पोवीस संस्कारां घेवन आमी भुजतांव दाखोवंक आमी एकूच देवा कितें कोत्ता. हालेलुया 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 एकूच जिव्या देवाक भुजतांव. हांव जाय लोकांक पळयतां हांगासर कपेलाक क्रॉस कोत्ता आसतना न्हू पुरसाची गुरू काडटात हो बाबाची बुदाची म्हूण देवाक उलो कोत्तात. बरी गजाल ती. जाय जाणां अशें मेळ्ळ्यात म्हाका समज तुमी फुरी शिस्सी पडलो देवाचो उमो घेता उडगास कोत्ता म्हण बाबा न्हू देवाक आमी भुजतांव. एक म्हळ्यार देवा मुखार दिमेर रावून कशी रावून दिमीर रावूं. आतां हांवें सांगलें जाणां म्हणटा फादर मुको दिमी घालना ना तुका दिमी. हांवें तुमकां सांगलें एक पाटी दिमी घाल आनी 1000 व्हर. कितें म्हणटले लोक एक पावटी दिमी घाल आनी 1000 व्हर कितले आनी दिमी घाल. ना फादर 100 पाटी लेगून दिमी घात म्हणटली. कितें मेळटले 1000 मेळटा एक पावटी. मागीर 100 पाटी दिमी घाल्यार कितले मेळ्ळे शेतीन 1,00,000 मेळ्ळो. आं 100 पाटी 1,00,000 मेळटा कित्याक सोडया. एक पाट डिबींग आयल्यार आनी 100 पाट डिबींग आयल्यार कित्याक लोक पावण दवरली 1,00,000. 1,00,000 खातीर तूं 100 पाटी दिमी घालनासतलो. जेन्ना तूं पयस संस्कारा मुखार आसा जाता तेन्ना दिमी घाल जाता तेन्ना दिमी घाल. दुसरें जेनी फ्लॅग सदांच हाफ नील. जेनी फ्लॅग करूंक विसरूं नाकाय. केन्ना फुरी शिस्ती पडलो क्रुसाची क्रू काड. आनी तुजे फामिली सांगाताक आख्खी दोन मशीन तुजी फामिली सांगाताक मागणें कर जिवे देवाक. आयज मिसान आमी एकठांय जाताव ही आमची एक फामील जाणा तुमी. मिसान एकठांय जावप म्हळ्यार आमी एक फामील एकठांय जाताव. कोणाक पुजूंक देवाक पुजूंक. देखून कोण पयस आहा कोण हिंगा आहा कोण पयर येयलो कोण निमणो येयलो ना. सगळ्यांनी फामील जाल्यार सगळ्यांनी वेळार येवंक जाय आनी सगळ्यांनी बाबातान वांटो घेवंक जाय. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी खंयचे वस्तू बुजना पूण सगळे वस्तूंक आमी मान दितांव. सगळे वस्तूंक मान दितांव आनी देवाची सेवा करप म्हळ्यार आमकां संतोश. देवाची सेवा करप देवाची ओळख घेवप म्हळ्यार आमकां एक संतोश. पळयात बायबल उक्तें करात. देवा बोलें येता आसतना आनंदान एक बूक ऑफ साम 100:1-3 पेज नंबर 1008
पेज नंबर 1008 सर्वेश्वर आमचो देव ओके पहिले वन बिगिनिंग वन सगळे प्रीतुमे सगळे प्रीतुमे सगळे प्रीतुमे सर्वेश्वराक ताळयो पेट आनंदान हां बाबा ना उडी ताळयो पेट म्हणल्यार न्हू थोड्यांक आसतलें आवयस घे ताळयो ताळयो आवयस अशें करून वयतले पूण अशें पयल्या वयतले ना कितें म्हणटा देवाचें उतर सगळे प्रीतुमे सर्वेश्वराक ताळयो पेट आनंदान एक पाट आनी पाट आमी पेटूया आमी पाट पेटूया म्हणून बाबा न्हू ह्यो ताळयो पेट्टांव आमी देवाक पेट्टांव कितें करून खुशालकायेन सगळे प्रीतुमी सर्वेश्वराक ताळयो पेट आनंदान आनी एक पावटी सगळे प्रीतुमी सर्वेश्वराक ताळयो पेट आनंदान आनंदान मागीर खुशालकायेन सर्वेश्वराची सेवा करात हां खुशालकायेन सर्वेश्वराची सेवा करात म्हणल्यार देवाक बुजात कशें खुशाल कायेन हांव देवाक मेळूं खुशाल थोडे पावडे मेल्ले अशें येतात मिसाक बी जाय ते पावडे पळयता हांव मिसाक चडशीं की जाणां मेलो येतात मोडी धांवन उशात तुमी मेलो मोड येताय म्हूण मेलो म्हण म्हळ्यार चितेश दुखे चिंतमणी मंतमणी सगळे मणी ते ती खूंय हांवें म्हण कोणा खबर आयकलें न्हू तेंचे तोंडान आसना वत मेल्यात आत्म्यान मेल्यात कुडीन मरपाची उरल्यात आनी कुडी मेल पुरो मागीर खूंय शिमत्री देवा बोलें येता आसतना खुशाल घेन यो जायत पाट फादर न्हेसपा बरें ना वय रे बाबा काजरा वचून न्हेसपा बरें हा इगोजी नेपा न्हेसपा बरें आनी थोड्यांक आहा पूण कायचे कांय येतात ना हांव खुशाल घेन आनंदान आनी तूं आनंदान देवा मुखार येवशी कितें येतलो दुपेट आनंदान कितें येतलो घरा येतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया चितेश दुखेश चितेश दुखेश तूं तर मिसान आयला हांपरी कोण खंय गेल्लो कितें हाडलें मागीर तशें वच पूण आनंदान ये खुशालकान ये बाबातान ये मामी सतायता भयण सतायता गर्लफ्रेंड सतायता बाय सतायता तेका लागनाका देवाक आनंदान मेळपाक देवा सुशी हालेलुया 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 वस्तू खुशालकायेन सर्वेश्वराची सेवा करात खुशालकायेन सर्वेश्वराची सेवा करात देवाक पुजून खुशाल जायात हे भुरग्यांक लेगून न्हू जाय जाणां आनी आमची आमची घडी थोडी पाट पाद्रींचे बी चुकता आनी काय इगोजीन आगो त्या भुरग्याक केन्ना ना फादर एक वर्स जालें ताका एक वर्सान इगोजी हाडला मागीर पयलें खंय केन्ना हाडला आनी पाटे फादर दुसरे पाटी हाडला म्हण लागलें पयलीं केन्ना हाडला आसतलो बातीन दिवपा हाडलोलो आनी आतां पोत्तून एक वर्सान हाडला फस्ट बर्थडेक आनी इतलो ते खंय दवरलें गो ताका ना फादर ते बोवाळ मारताले इगोजीन मागीर बोवाळ मारताले ते बोवाळ मारता मागीर फादर बोवाळ मारता कित्याक लोक फादर बोवाळ मारतात भुरगें बोवाळ मारता मागीर लोक बोवाळ मारता आनी मागीर कोण बोवाळ मारता ताका लागून आमी हाडूना आगो बाय म्हणलें हीं भुरगीं देवाच्या घरांत तुमच्या घरांत तुजी भुरगीं बोवाळ मारिनात देवाच्या भुरग्यांक देवाची भुरगीं बोवाळ मारता तांकां वाकाणूंक तांकां कांतार करूंक तांकां वाचप करूंक खूंय कळटा कळटा ना म्हणटा तीं कितें करतात तीं आपणा भाशेन देवाक कितें करतात हालेलुया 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 आयज तिचो दुसरो दीस मुगो आनी आतां म्हणलें तेका सदांच हाड पादिकाराक डिस्टर्ब करता जाल्यार हांव आहा त्या मिसाक तरी हाड पूण केन्ना केन्ना तेका कित्याक तेका देवाच्या घरांत तर हाडिना हांव तेचो फुडार कितें बाबड्याचो ताच्या जिवितान खुशालकाय येवं खुशालकायेन सर्वेश्वराची कितें कर सेवा करात सेवा करात आनी मागीर संतोशाची गीतां गावून संतोशाची गीतां देवाच्या घरांत मेल्ल्याची दीस इज नॉट अ डॅड दीस इज नॉट अ सेमेट्री ही शिमतोर न्हू हें हॉस्पिटल न्हू इट्स नॉट म्युझियम म्युझियम म्हणल्यार जाणा तुमी
म्युझियमा सगळे आदल्यो वस्तू पोन्नेल्यो तुटलेल्यो फुटलेल्यो आणि मागे म्युझियम थोड्या सांकाळ्या धोतात मुशाचे स्केलेटन धोतात. चर्च बिकेम अ म्युझियम डेड. मोनी कशी आयली आणि मोनी कशी गेली. कुड्डी कशी आल्या कुड्डी कशी गेली. मेल्ली कशी आयली मेल्ली मोडी कशी गेली. चर्च शुड बी लिव्हिंग टुगेदर. संतोषान गीता गाऊन वाकाडून देवाची तूज करून देवाक बुजूंक फावो. हालेलुया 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 हालेलुया. तिकडून बाबून आमचे सुरवातीक आम्ही प्रेज आणि वर्शिप करता देवाक आर्गां दी. मिसान वांटो घेता आसतना ती गीतां गायता थंय आनंदान गीतां करतीं. तेतून एक एक जाबा आहा तो जाबा खुशाल गायन दी. आनी एक सा असो म्हाका मिसाक आपयलो एका इगोजीन आनी हांव गेलो मिसाक आनी मिसाक गेलो आनी मागीर पोत्तू म्हणलें हांव आनी पोत्तून हे इगोजीन हो हिंगा मीस करून केन्ना येवपा ना कित्याक हा ओके तेन्ना इंग्लीश मीस करपा म्हूण हांव गेलो इंग्लीश मीस करपा म्हूण आनी सगळीं इंग्लीश मोडी अशें करून म्हाका पळयताय सगळे मिसा सगळे जबाब बी हांवें करपाचे इंग्लीश मोडी ती आनी एकटोच मीस करता पिसा भाशेन मीस आयकोपाक येवपाक तियात न्हू तो मीस आयकोपाक जाय जाण म्हणटा खंय गेले मीस आयकलें आरे मीस टिवीचे आयकूंक येता रेडिओचे आयकूंक येता आनी जाय जाल्यार हिंगा चारी वाटेंनी फुनेल घालून घरा रावून आयकूंक येता सज म्हळ्यार मीस आयकोपाक येना हांव मिसान कितें करता आमी वांटो घेता हांव पूण तो जबाब बी केले ना ते सिंगींग केले ना ते ओगेपण सांबाळले ना ताची पवित्राय सांबाळली ना ती पवित्राय तुका मागीर मेळना. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. संतोषान गीतां गावून आयकलें संतोषान गीतां गावून ताचे दर्शन घेवंक येयात देवाक मेळूंक येयात. पूण एक एक मीस एक एक पावटी आमी देव मंत्र्यां येता देवाक मेळूंक येता. हालेलुया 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 हालेलुया. निमणी घोडी पर्यंत एकूच देवाची बाबा दोर. निमणी घोडी पर्यंत हे संवसारान निमणी घोडी पर्यंत एकूच देवाचेर बाबा दोर. आनी हो देव तुका सासणेच्या जिवितांत पावयतलो. खंय पावयतलो जिवितांत उक्तें करात उत्सव कितें करात. मॅथ्यू चॅप्टर 10:32 मातेवाची शुभतमान 10 वळी 30:2 पेज नंबर 1000 देखून कोणूय म्हाका मनशा उजीर वळखून घेतीत जाल्यार ताका स्वर्गार आसत्या स्वर्ग आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय वळखून घेतलो. निमणी घोडी पर्यंत हांव एकूच देवाची सत मानता. केन्ना निमणी घोडी पर्यंत हांव तो जेजू म्हणून वळखून घेता आनी जेजू म्हाका स्वर्गार बापा उजीर हांव विन्सेंद्रिना वळखता हांव मसेनाक वळखता हांव कायतानाक वळखता. कोण म्हणटलो जेजू म्हणटलो बापा उजीर. आनी आमी ह्या संवसारांत आसतना आमी ताका वळखना जाल्यार दुय बी स्वर्गार आमकां वळखना म्हणटलो. Verse 33 पूण बापा उजीर कोणूय म्हाका वळखून घेना जाती कर तांकां स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय वळखून घेवचों ना. सूर जोडूंक सोपे बाबणो एकूच देवाची बाबा तूर आनी एकूच देवाची सेवा कर. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you.
Unus mohima gloria deva din vasarega sarvesvara unut mohima gloria deva unut mohima gloria deva din vasarega sarvesvara din vasarega sarvesvara unut mohima gloria deva unut mohima gloria deva din vasarega sarvesvara din vasarega sarvesvara गोड़े कोड़ी दुनिया वाखंटोलो ताचा गोटाचे गुड पुरगोटोलो देवाची सोत काजानियाल टोलो सर्विस पोराचु वाटू ताकतोलो गोड़ी गोड़ी दुनिया वाखंटोलो ताचा गुटाचे गुड पुरगोटोलो देवाची सोत काजानियाल्टोलो सर्विस पोराचू वाटू ताकतोलो Unut mohima gloria deva Unut mohima gloria deva din vasarega sarvesvara Unut mohima gloria deva din vasarega sarvesvara vada santosan chivit bortolo radis dunia aun lagis rautolo moso vispas Tachirityutolo Tacha gopan makasro sutolo Voda sondo sanchivit bortolo Disra dunia aun lagis rautolo Moso visvas Tachirithiu tolo Tacha gopan makasro sutolo Unut mohima gloria deva Unut mohima gloria deva Din vasarega sarvesvara Din vasarega sarvesvara Unut mohima gloria deva Unut mohima gloria deva Din vasarega sarvesvara Din vasarega sarvesvara Sugri tuka mohima Dis rat dukan sukan pidin Gudi chi gudi tuka arga एवढार मुनशे जी जीवित सगळे निराशी जीवित के मुनीस मुनशाक बुजता मुनीस हे संसाराक बुजता मुनीस दुडवांक गर्वाक नावांक वडपणांक बुजता मुनीसान हे देवान रसल्या संसाराची वस्तूंक दीव करून मुनीस येता देखून मुनशेच्या जिवितान खुशालकाय संतोष पावना हालेलुया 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 एवढ्या सगळ्या मनशांनी जिवे देवाक बसूंक जे खातीर मागया जांकां जिवे देवाची ओळख मेळ्ळ्या
ताणें सगळ्यांनी शिव्या देवाक भुजचे खातीर मागुया. जांकां ओळख मेळूंक ना ते आमच्या आबा भयणां खातीर मागुया. जे बाब भयणांक देवाची ओळख मेळ्ळी ना तांचे खातीर आमी हे वेळार मागुया. पिडी नासले आमच्या भाव भयणां खातीर मागुया. पिडी नासले आमच्या भाव भयणांक मनाची कुडीची वातनेची हे वेळार ऑपरेशन चालू आसान बारान आसान रिपोर्टाक रावतात. कॅन्सर म्हण सांगला, ब्रेन ट्युमर म्हण सांगला, ब्लड कॅन्सर म्हण सांगला, ब्रेस्ट कॅन्सर म्हण सांगला, कोविड म्हण सांगला, मलेरिया, टायफॉइड, हार्ट अटॅक ही सगळी पिडा दुनिया तुका उबारता. इवडा तुका उबारता आमच्या दोतोर भावांक आनी भयणीक नर्सींक किदें भशेन आदोगादांक पुलिसांक पुलिसांक समाज सेवकांक देवाची उतोर जाय ते गांवांनी पुरगूट कोत्तल्या यादनीक बाबांक माद्री भयणी बिशपांक जाय ते आमचे गिरेस्ती भाव आनी भयणी आपलो पयसो आपलो वेळ देवाच्या राजा खातीर भेटयतल्या भाव भयणां खातीर तुका विनंती करता. ह्या वेळार तुका उबारता दुनिया आमचो गांव आमचो देश आमचें राज आमचे राजकारभार चलयतल्या खातीर आमच्या पिचून काडलेल्या फुडाऱ्यां खातीर दुनिया तुका मागता दुनिया. दुनिया वेळार तुजी कृपा आमचेर वतय दुनिया, ती शक्ती आमच्या कुटुंबाचेर वतय दुनिया, आमच्या भुरग्यांची तरणाट्याचेर ते भशेन इस्कॉलाच्या भुरग्यांची सगळ्या टिचरांची दुनिया. निमणी घोडी पुऱ्यान तुजी वाखाणी करीत हे संवसारान जिवंक आनी हो संवसार सोडटा आसतना तुज्या हातान तुजे मोहिमे खातीर आमचो कुडान आत्मो उबारूंक हे देणे आमकांय शिकय म्हणून मोहिमा गोऱ्या देवा दिनवा सारगा दिनवा सारेगा सर्वेश्वरा ओनून मोहिमा ओनून मोहिमा गोऱ्या देवा दिनवास आरगा दिनवास आरेगा सर्वेश्वरा. उभी रावया आनी जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान जिवे देवाक आमचें समर्पण आमी हाडलोली मागणी आनी खोश उबार म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा आसता तशी संवसार आसा. आमचो दीस पडटो आनी आमी आमची गोल्या तशी आमची बदकां बघोस आनी आमकां तायणी पडून दिवं नाका पूण वायट वाटली आमकां. मरे आमची आवय आमची खातीर विनंती करतली मायेक नमान कर म्हणया. नमान मरे कुसरे मरे भगीन मयी देवाची माये अमा बाबेंगती विनंती कर आता आमच्या मनेच्या वेळार आमे.